HCNC, House of Hair and Beauty Salon, where beauty meets confidence. Step into luxury and let our expert team pamper you from head to toe. गोंयांत आतां चल्ला ते सोंसपाचें ना. माणकुलें गोंय काबार जावपाच्या मार्गार आसा अशें म्हणपाक अतिताय जावचें ना. गुन्यांवाच्या जाळ्यांत आतां पुलीस लेगीत आडकला. बेतूल झारखंडच्या कामगारांनी एका पुलिसाक मरसर बडयलो. ह्या हल्ल्यांत पुलीस गंभीर जखमी जाला. ह्या अपराधान पुलिसांक लेगीत सोडूंक ना. गोंयांत पुलीसच सुरक्षीत ना जाल्यार आतां गोंयकारांचें कितें? ह्या उपरांत आतां कोणाचो नंबर? पळयात पुराय घडणूक दाखयता आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावत. आज गोयचे जे क्रायम रेशियो आसा वो खूप वाडले कडेन आसा. एवरीडे क्रायम ह्यो जायत आसात आनीक तितून भितर व्हडली झगडीं जातात. रेप केस, मर्डर ह्यो, मॉलिस्टेशन, चोरयो ह्यो सगळ्यो जायत आसात. हेचेर कंट्रोल हाडपाक पुलीस सामके फेल ठरले आसात. पोरचे इन्सिडेंटाक तुमी पळयला मुंबय हांगा कितें इन्सिडेंट जालो तो. हेंकां धरल्या सुद्दां फाल्यां सुट्टले. हेतूंक नविदाद म्हण ते कांय ना. पूण एक गजाल सांगता की गोंय जें आसा आमचें, हें गोंय UP बिहार चाली कडेन आसा, हें झारखंडी लोकांली चाली कडेन आसा. आनी हेजें उदाहरण तुमकां आमी दितात. हे इन्सिडेंट जाता आसतनाच काल आनी एक इन्सिडेंट जो आसा वो कुंकळे बेतूल हांगा चाली कडेन आसा. हे जे कुंकळे पुलीस स्टेशन ज्युडिरिक्शन आसा, हेजें ज्युडिरिक्शन बेतूल हांगा एक इन्सिडेंट जालो. जी पेरोल युनिव्हर्सिटी आसा, ह्या युनिव्हर्सिटीचे काही लेबरर्स जे आसात हे झगडपा लागले. आनी जेन्ना हेजी कॉल जे आसा हे पुलिसे गेले, पुलिसेन आपल्याले जे बीट पुलीस आसा तांकां कॉल केले तर तेणी सांगले की आमी बेतलां आसा म्हणून. रोखडेच त्या स्पॉटार जे पेरोल युनिव्हर्सिटी आसा थंय ते गेले जाल्यार थंय लेबरां मदीं झगडी चलताली. ह्या लेबरां तेणी कुशीन काडले. पूण दुर्दैव एक जो ग्रूप आसा वो झारखंडी 6 जाणांच्या ग्रुपान एक पुलिसेक पळय अशें मारलो, ताचेर तोंडाचेर फातर सुद्दां घातले. सद्याक मृत्यूशी झडटा. आमी देवा कडेन मागतात की ताका बेगीच्या बेगीन बरो करून हाडचो म्हणून. पूण ह्या झारखंडीची जे 6 जाण आसात हेणी खरें ताका असो मारला की तो आज मरणाच्या धडेर आसा. हे एक पुलिसे तोंडाचेर थापड आसा की जे पुलीस लोकांली सेक्युरिटी दिवपा आसात ह्याच सेक्युरिटीक ह्या झारखंडी लोकांनी मारली म्हणून. हांगा लोक सेफ, पुलीस ना ते ना, लोक सुद्दां सेफ ना. पुलिसे जर अशें मारपा लागले जाल्यार लोकांक ते सेक्युरिटी कितें दितले? आज कुंकळे पुलिसान थंय पंचनाम केले कडेन आसा. आनीक 4 जाण एक्युजांक सद्याक तेणी धरले कडेन आसात. आनी तितूंतले 2 जाण जे आसात हे एक्सपॉन्डिंग आसात. सद्याक कुंकळेचो PI आसा तो सद्याक तपास करता. पण हांगा आमी सांगतात की लॉ एंड ऑर्डर जी आसा ही कॉलेप्स जाले कडेन आसा. लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ती मात सुद्दां ह्या पुलिसेच्यान सांबाळूं जायना. पुलीस डिपार्टमेंट करता कितें त्यात पळोवचें पडटलें. जर तुमचे स्टाफा जर अशें करून मारपा लागले जाल्यार कायदो गेलो खंय? गोंयांत आतां पळयत जाल्यार गुन्यांवांत भर पडत आसा. दर एका गोंयकारांक घरा भायर सरपाकच न्ही जाल्यार घरांत आसतना लेगीत भंय निर्माण जावपाक लागला. गेल्या सुमार 1-1.5 वर्सांत गोंयांत ना थंयसरले गुन्यांव घडत आसा. चोरी, खून आदी सारक्या गुन्यांवांचो आंकडो वाडत चल्ला. मोर्जे एका सरकारी कार्यालयांत एका सरकारी कर्मचाऱ्याचेर हल्लो जालो. उपरांत कोलवा मडगांव रस्त्या वयल्या मुंगूळ हांगा जाल्ल्या हिंसक हल्ल्यांत 2 जाण जखमी जाले. आनी आतां बेतूल कामगारांनी पुलिसाचेर केल्लो जीवघेणो हल्लो. ह्या घडणुकां उपरांत आनी कितलो तेंप असल्यो हिंसक घडणुको पळोवपाच्यो उरल्या? सरकार करता कितें? सरकारी कर्मचारी, गोंयकार, पुलीस आनी कोण कोण ह्या हल्ल्याच्या वळेरेंत आसा काय? केन्ना तरी हो प्रस्न सुटावो जातलो काय ह्या घडणुकांक अंत ना? गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.